आणि एक दिवस घोषणा शाणू बोंगारचा शाणू बोंगाराचा. आणि त्याच वेळार म्हाजो फादर त्याच वेळार निवडून 30-35 वर्सां पंच जालो, सरपंच जालो. तेजे सुनील बोंकार 3-4 टर्म निवडून येयलो आनी तो पंच सरपंच जालो आनी आतां हांव रावलो. हांव फर्स्ट टायम रावलो त्या वाड्यार. बायपोल इलेक्शनाक जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन जालें. तो आमचो वार्ड बोमडकर पंचायती वार्ड नंबर 3 इलेक्शना खातीर रिजो आशिल्लो आनी इलेक्शन आशिल्लें. ते इलेक्शनाक म्हाजो भाव वार्ड नंबर 3 कॉन्टेस्ट केलें विलेज पंचायती भोवमान. हांव पयलें स्वदेर आमचे सगळे वार्ड नंबर 3 वोटर्सांचे सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा. कारण तेंचो जो मोग आनी प्रेम गेली कितलींच वर्सां जालीं आमचे बरोबर आसा. कारण त्या वार्डान म्हज्या फादरान तशेंच हांवें इलेक्शन जायत्या वेळार कॉन्टेस्ट केलें. लोकांनी आमचो डेवलपमेंट, लोकांचो प्रेम आनी लोकांचो एटॅचमेंट जो आमचे बरोबर आसा तो रिजल्ट आयज वार्ड नंबर 3 आयज लोकांनी दिल्लो आसा तो कोल. आनी प्रचंड भोवमतांनी आयज 306 मतांनी वार्ड नंबर 3 आयज म्हाज्या भावाक निवडून दिल्लेलो आसा. जो डेवलपमेंटाचो विशय पळोवंक गेल्यार आमी त्या बोमडकर पंचायतीन सरपंच म्हणून काम पळयलां आनी काम केलांय बीन. खुबसो डेवलपमेंट आमी पंचायती माध्यमांतून लेवलाचेर केलेलो आसा. उरलेलो जो डेवलपमेंट आसा पंच आमचे पंचायत बॉडी आसा तेंच्या बरोबर रावन बाकीचो डेवलप लोकांक विश्वासान घेवन फुडें वतले. झेडपी इलेक्शन इलेक्शन जालें पंचायतीचें, सो निवडून आयला. तुजी कितें प्रतिक्रिया? पयले प्रथम आमचो देव मल्लिकार्जून महादेव सरस्वती आनी दुसरें सांगपाचें म्हणल्यार वार्ड नंबर 3 हांव इलेक्ट जालें 306 मतांनी. त्या वार्डाच्या लोकांचे सगळ्यांचे हांव आभारी आसा. तिंगा थँक्यू म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. तर तुका कोणाचें सहकार्य मेळ्ळें ह्या हातूंत? लोकांनी जाल्यार उमेद म्हाका राव म्हणलेलें ते सगळे तेका लागून हांव रावल्लो. ते विश्वासाचेर हांव तेंचे कामां जीं आहा तीं सगळे तेंचे सगळें सहमतां घेवन सगळे विचार आयकून तेंची कामां जी फुलफील करपाक तेंचे बरोबर रावतलो. तर तुम्ही इंडिपेंडंट म्हणून हे केले काय? खंयच्या पार्टी पक्षाचेर जावं हे केलें तुमी? हांव इंडिपेंडंट आशिल्लें. चिन्ह म्हाजें आशिल्लें विमान. खंयच्या पक्षाचो तुका सपोर्ट आसलो काय म्हणटा? पक्षाचो सपोर्ट कोणाचो ना. आतां तुजो भाव सरपंच आशिल्लो, तूं सरपंच पदाचो दावेदार आसतलो? ते मागीर विचार करतलो.